नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशिक खबर दिता. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी नवी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली आनी संवाद साधलो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सलग तिसरे फावट भारताचे प्रधानमंत्री म्हणून सोपूत घेतिल्ल्या खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे अभिनंदन केलें आनी यशस्वी कार्यकाळा खातीर शुभेच्छा दिल्यो. मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें की संवादा वेळार तांणी विकसीत भारत 2047च्या म्हत्वाकांक्षी संकल्पने प्रमाण विकसीत गोवा निर्माण करपाक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे मार्गदर्शन आनी समर्थन मागलें. मुखेलमंत्र्यांनी दिल्लीत केंद्रीय भलायकी मंत्री जे.पी. नड्डा, केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आनी केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र हुडा हांची भेट घेतली. केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भुपेंद्र हुडा हांचे कडल्यान मुख्यमंत्र्यांनी रेल्वेचो उपसो जैव संवेदनशील वाठार ह्या विशयाचेर चर्चा केली. हे वेळार पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा हजर आशिल्ले. मुखेलमंत्र्यांनी केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांकां राष्ट्रीय म्हामार्ग ते मोपा विमानतळा मेरेनच्या सपदरी रस्त्याच्या उक्तावणाचें आमंत्रण दिलें. राज्यभरांतली उद्देगीक वसाहतींत सुमार 12 लाख चौखण मीटर जमीन पडून आसा. वापरा जायनासतना आशिल्ली ही जमीन दुसऱ्या व्यक्तींक वांटप करपा खातीर मेळची. हाका लागून रोखडेच नवें धोरण जाहीर करतले अशें उद्देग मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी म्हळां. उद्देगीक विकास महामंडळ संलग्न उपक्रमाचो एक भाग म्हणून सांकवाळ आनी वेर्णा उद्देगीक विकास महामंडळांतले भागधारक आनी उद्देगपती वांगडा जाल्ल्या बसके उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयले. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचे कडल्यान रोखडीच एक एक्झीट पॉलिसी जाहीर जातली, जे लोक नवे उद्देग हाडपाक आपले भूंयखंड दुसऱ्यांक दिवपाक शकतले. सुमार 12 लाख चौखण मीटर उद्देगीक क्षेत्रांतली जमीन विना वापर पडून आसा. हे लक्षांत येतकच थंय कांय केल्ले ना वा अर्दे बांदिल्ल्यो शेडी आसात ताचो पुनर्वास करूं येता हें कळ्ळें. मूळ मालकांक तांचे पयशे मेळटले आनी नव्या उद्देजकांक सुवात मेळटल्यो, तशेंच नव्यो रोजगार संदी उपलब्ध जातल्यो अशें मॉविन गुदिनो हांणी म्हळें. कोंकण रेल्वेन वट्ट 740 किलोमीटर मार्गाचेर सुरक्षा विशयक कामां पुराय केल्यात. अपघाती घडणूक घडल्यार ताकतिकेच्या वावरा खातीर 9 स्थानकांचेर रेल्वे मेंटेनन्स गाडयो तयार आसतल्यो अशें कोंकण रेल्वे प्रशासनान सांगलें. मडगांव, चिपळूण, रत्नागिरी, कणकवली, करमळी, कारवार आनी उडपी ह्या मार्गाचेर गाडयांचो वेग तासाक 40 किलोमीटर आसतलो. रत्नागिरी स्थानकाचेर वैजकी मजत गाडी तैनात आसतली. सुरक्षेच्या नदरेन कोंकण रेल्वेन घेतिल्ल्या उपायां खातीर फाटल्या 10 वर्सांत कोंकण रेल्वे मार्गाचेर व्हड अपघात घडूंक ना अशें कोंकण रेल्वे प्रशासनान म्हळां. केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा हांणी नवी दिल्लींतल्या एका कार्यावळींत राष्ट्रीय स्टॉप डायरिया मोहीम 2024 सुरू केली. भलायकी राज्यमंत्री अनुप्रिया पटेल आनी पत्रपराव जाधव हांच्या हाजिरेंत भुरग्यांक ओरल रिहायड्रेशन सॉल्ट म्हळ्यार ORS आनी अतिसार गुळयो वांटून तांणी ही मोहीम सुरू केली. 2 म्हयन्यांची ही मोहीम 1 जुलय सावन सुरू जातली आनी 31 ऑगस्ट मेरेन चालू उरतली. अतिसार थांबोवप आनी भुरगेपणांत अतिसाराक लागून बालमृत्यू येवप हे शून्य करप हे मोहिमे फाटलो हेत आसा. सध्याच्या अतिसार रणनितींत 2 सप्तकांची मोहीम आसली जाल्यार नव्या रणनितींत 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर सह पॅकेजींग म्हणून 2 ORS पॅकेट आनी झिंकाची प्री पोझिशनिंग करून 2 म्हयन्यांची मोहीम आसपावतली. हातूंत भलायकी, उदक आनी नितळसाण, शिक्षण आनी ग्रामीण उदरगती सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या वेगवेगळ्या माचे वरवीं आनी सहकार्या वरवीं व्यापक IECचो आस्पाव जातलो. भारतांत आयज सावन 64वी आंतरराष्ट्रीय साखर संघटना म्हळ्यार ISO कावन्सिलाची बसका जातली. साखर आनी जैव इंधन मळावेल्या गंभीर प्रस्नाचेर विचार करपा खातीर 30 परस चड देशांतले प्रतिनिधी आनी जायत्या आंतरराष्ट्रीय संघटनांचे प्रतिनिधी 3 दिसांचे बसकेंत वांटो घेतले. जैव इंधन आनी हेर उत्पादनाच्या उत्पादनांत भारत नवीन तंत्रज्ञान आपणयल्याचें दाखोवन उत्तर प्रदेशांतल्या मुझफ्फरनगरांतल्या एका डिस्टिलरींत आंतरराष्ट्रीय प्रतिनिधींची उद्देगीक भोंवडी करून भारत कार्यावळीची माळ सुरू करतलो. भारत हो संवसारांतलो सगळ्यांत व्हडलो गिरायक आनी साखर तयार करपी सगळ्यांत व्हडलो दुसरो देश आशिल्ल्यान ISO कावन्सिलान भारताक 2024 वर्सा खातीर संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून नामांकीत केलो. ISO वांगडी म्हणून सुमार 85 देश आसात आनी संवसारांतल्या साखर उत्पादनांतल्यान सुमार 90% उत्पादनांचो हातूंत आस्पाव जाता. द यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडियाच्या मडगांव केंद्रान 30 जूनाक सत्तरी तालुक्यांतल्या कुमठळ धबधब्याचेर पावसाळी पदभ्रमणाचें आयोजन केलां. हे वेळार थंयच्या डोंगराळ वाठारांत फिरपाक आनी थंयचे धबधबे आनी झरे पळोवपाक संद मेळटली. 30 जूनाक सकाळीं 9 मडगांवच्या कदंब बस स्थानका वयल्यान बस सुट्टली आनी सांजे मडगांवां परततली. ह्या पदभ्रमणांत वांटेकार जावपी इत्सुकांनी वांगडा उदकाची बाटली, जादा कपडे, रेनकोट वा सत्री, प्रथमोपचार सामुग्री आनी खाण जेवणाच्यो वस्तू हाडपाक जाय. असोसिएशनाचे सदस्य आशिल्ल्यांक 700 रुपया तर सदस्य नाशिल्ल्यांक 850 रुपया फी आसतली. हातूंत अल्पोपहार, प्रवास आनी दनपारच्या जेवणाचो खर्च जातलो. इत्सुकांनी आपली नांवां 26 जून म्हणसर लक्ष्मीदास मंगेशकार हांचे कडेन दिवची अशें आयोजकांनी मागलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.